म्हजें नांव जेन फर्नांडीस. हांव रावता कामोली कोयराट वाड्यार. हांव इग्नेशियस काळिदासाची नेबर. थंयसर आयज एक इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्रा रेस्क्यू केला पळय तेचे हांव नेबर. जाले 2 सुमान आमच्याय पोस्टान एक पार्रो इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्रा बायकार लिपलोलो. म्हाज्या चेड्यान तो पळयलो आनी जॉन फर्नांडीसाक कॉल केलो. तो एक वदें वर जाता म्हणसर येयलो आनी ते बायक उसोवन तेणें ते इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्राक रेस्क्यू केलो आनी आपणाच्या नॅचरल हॅबिटाटान ताका रिलीज केलो. देव बरें करूंक म्हणटा जॉन फर्नांडीसाक आनी समीर सायेदाक. तेणें आमचे 2 इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्रा रिलीज केले 2 वर्सां फाटीं. हांव सांगूंक सोदतां आमचे भाव भयणांक की हे स्पिशीजांक आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय, कित्याक आमचे इकोसिस्टम ते बॅलन्स करतात. आमी ताका रेस्क्यू करूंक जाय, मारूंक खावना तांकां. देव बरें करूंक म्हणटा साईदाक आनी जॉनाक आनी ऑल एनिमल रेस्क्युरांक. थँक्यू. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव कालिदास इग्नेशियस फर्नांडीस. हांव रावतां कामुर्ले खोयराट हांगासर. आनी हो सोरोप तुजे इंडियन स्पॅक्टिकल कोब्राचो पळय नजरेक कहो दिसती पडलो? तो म्हणजे आमी कितें आतां सांगेच्या आपल्या सिलिंडरा कडेन वयता गॅस पेटोवपाक, तेन्ना आमची ती माजरां आसलीं ती तिगांय जाण सारकी पोवंक लागली म्हणून बेश्टो डावट लागता म्हणून आमी पोवंक गेल्यो पोंदाक. तर बायल म्हणूंक लागली म्हाका आरे कोण आहा हय दिसता हांगासर. हांव पोवंक गेल्यार हांवें ताका वळखलो सारको आंगाचेरूच तेच्या तो कोब्रा आसलो. मागीर हांवें म्हाज्या नेबराक जोएल फर्नांडीसाक फोन मारलो. आमी जोएलान मागीर त्या एनिमल रेस्क्यू स्नेक चार्मर जॉन फर्नांडीस तेका फोन मारलो आनी तेका रोखडोच आफयलो. मागीर तो अर्द्या वरान सुमार तो येयलो आनी मागीर तेणें 10 मिनटांनी ताका रोखडोच धरलो आनी किचनान भितर बरो आसलो व्हडलो आनी ताका धरलो आनी मागीर ताका पोतयेन घालून तेणें येलो. मागीर हांव ताका थँक्यू म्हणटा जॉन फर्नांडीसाक आनी तसोच जोएल फर्नांडीसाक आमच्या वाड्यार आसलो की तेणेन ताका रोखडोच इन्फॉर्म करून हाडलो म्हणून. आनी केन्नाय कितें जालें जाल्यार आमी ताका फोन मारीत जाल्यार रोखडोच जोएल फर्नांडीस ताका आफयता आनी रोखडोच तो येता वयता भुरगो आनी बरे भशेन पावता. आनी फाटल्या दिसान थिंगेरूय आसलो तोच बायकीन आसलो सोरोप कोब्राक. तोय धरून तेणें मागीर तोच येलो. आनी हांव हेकाच लागून म्हणटा माजरां बिजरां घरान आसोंक जाय ती हेका लागून, कित्याक ती माजरां तुका सारको अलर्ट करतात घरान कितेंय आहा जाल्यार, जावं हुंदीर जावं सोरोप आनी कितें तेचें तुका कळटा बाबा कितें ना कितें आहा म्हणून. आनी वन्स अगेन थँक्यू म्हणटा जोएल फर्नांडीसाक ताका आमच्या जॉन फर्नांडीसाक आफयलो म्हणून रोखडो आनी तो सोरोप धरून येयलो म्हणून. आतां कालिदास तुजे जीव मातशें शांत जाले न्हू? हय आतां जीव शांत जालो म्हणजे कितें आहा आमकां आतां झेम पडटली राती जाल्यार कोब्रा म्हणना फुडें आंग शिशित्ता पळय बश्टीत भिरांत दिसता. आनी बरे भाशेन न्हीद. हय आनी म्हाका ताका मारूंकूय नाका आहलो कित्याक म्हाका मारलें म्हणटच म्हाका दूख लागता. आमी मारूय ना हांवें म्हणलें ताका मारूंक ना. मागीर ताका धरून व्हरपाक दिलो मागीर ताका खंयसरूय सोडून. थँक्यू. थँक्यू.